हो गवर माई, एकली येयल्वे? हय, हांव एकली येयली. अर्जंट उल्लोच काम आशिल्लें, ताकाच हांव आयली. हो, अर्जंट उल्लोच आशिल्ले. बैस. ओ, पळयता राबले मुगो गायना. भितर वचून खुर्ची हाडी, तशींची कापी हाडी. तुळसी, एक चूर आमगेल गायनाक हेल्प कर गो. हां, ते फ्रिजांत दोण्णे मिरसांग आसा, भज आनी करी तें. बेजार कोरनाका. तुमी उलयता आसा ती, हांव आनी होन्नी वचून कोण घेवन येता ती. म्हाका कापी खाण कसलें नाका. हांव एक मुख्य विशय उलोवचा आयल्या. म्हाका चड राबून उलोवच्याक पुरसोत ना आतां. आज आईल विशय सांगून वता हांव. भारी अर्जंट आशिल्लें जाल्यार तुमी फोनार सांगीत आशिल्लें न्हू मागीर. हें पुरा फोनांत उलोवचो विशय न्ही. एद्रा एद्रा उलोवन इत्यर्थ कोरका जाल्यार विशय. हां, कसने विशय आस मागीर? बैसा ती, बैसून होगूर उलय ती. सुरवेर एक लोट उद्द हाडता हांव. म्हाका उद्दा गिद्दा कसलें नाका. पूर्ती पुराय सोंगेन आयल्या हांव. हांव आतां सांगचे विशय कान दिवन आयकय ती. तुमगेले गुंडाल आनी आमगेले गुळिंबाल सोयरीक कॅन्सल जाल्लें. हां, कसलें सोयरीक कॅन्सल? अयो गौर माये, तमाश करतना न्हय? असल विशयान कोणे तमाश करतात वे? असील विशय सांगता आसा. आमगेले गुळिंबाक दुसरो सोयरीक जाल्ला. चांग घराणे चल्ल मेळ्ळा. चल्लो होड कामार आसा, दाय जाल तितलें संपादन आसा, होड घर पुरा आसा. तसल सोयरीक मेळ्ळेलें आसतना तुमगेल सोयरीक कोण करता ती? अय्यो देवा, अशें कसल्याक म्हणटात मागीर? आमगेल गुंडा तुमगेल गुळिंबा वयरी जीव दवरून घेतला. हां, होडा तांची सोयरीक नव्हे जीव दवरून घेनाशी. चार कास संपादन करची योग्यते ना हाको हरडीक देवका के हरडीक. तशें उल्लो ना गवर माये. आम्मी जावन तुमगेल घरा बागला येवन सोयरीक निमगी न्ही ती. तुमगेले पुत्तान आमगेल घरा येवन सोयरीक निमगिल्ले. असील विशय पूर्ती सांगला आमी. आतां तशी उलत सम न्हय. हां, तेन्ना आमगेले वायट घड आशिल्ली की कसंकी मिगेल पुत्ता कोण की सांगले काय निमगून आयलो. आतां चांग सोयरीक मेळटना त्या सोंड बशाक आमकां सन पिशिवे मात्ते किडी खाल्लावे. हे विशय इतल्यांची. तशें उल्लो नाकात माये. आमगेल गुंड आस नव्हे, भारी बदल जाल्ला. पयर एक दिसू मिगेल बामणाक मेळ्ळेल खंय. यारे पानीपुरी खावच्या वच्चा म्हळ्यार ना आमगेल गुळिंबान सपूर दवका म्हूण सांगला. ताका हांव डायट करता म्हणलें खंय तो. इतलें बदलावण जाल्ला. आं, तशें आसतना तुमी अशें कोर न्हू, तागेल्या हृदयाक दुखी दिवं नाकात माये. तो मात्र न्ही माये, गुळिंबाई ताका भारी प्रीती करतास. दोगांय थंय हांगा भोंवता आसता ती. अशें आसतना तुमी तांकां दूर करचें सम न्हय माये. इतलें प्राय जालां तुमकां. असल काम कोर नाकात माये, नाय जाल्यार तुमगेले पांयर पडतात आमी. चेडवांक कसं कळटा? फस्ट कोण दिसतात की तांणी चंद दिसता ती. तोच मिगेले बामण म्हूण दिसता, तीच मिगेले बायल म्हूण दिसता. आमी होड्डाना चेडवांक खंयची चांग खंयची वायट म्हणून दाखोवन दिवका. चड उल्लाच्याक म्हाका पुरसोत ना. दावका जाल्यार तितलें काम आसा. हां, आनी एक विशय चल्लो हेंची गांवतलो मागीर तागेल्या घरा वचून दवर लढाय करचे आसत तुमी. जाग्रती, आमी पोलीस कंप्लेंट दिवच्या काय मागशी मुखार पळयनात कडे रे, कळ्ळें? हां, हीच गांवांत चल्लो वे? कोण तो चल्लो कोण म्हणून आज न्ही फाय कळटा. व्हडीक जावचे ते तुमकां खंय कितें कोण कसं न्ही म्हूण कळनाशें आमी पळोवंक घेता ती. व्हडीक खंय तुमकां आपयना ती, तुमी येवच्या अगत्य ना. व्हडीक जाल्यार मागीर आमगेले गुळीं हेंची गांवां येत नव्हे, तेन्ना कळटा तुमकां. हां, हे गांवाक ती राबना सून धांवन येता तितल्यांची ती. तिगेले बामणा लट्टू दूर गांवांत राबता, खंय कितें म्हूण तुमकां सांगना. आनी कसं म्हळ्यार तुमगेले चल्ले का चिकी जाग्रत सांगा ती. आमगेल चलयेल सुद्दां आयल म्हळ्यार रे पांय तागेले हातपांय मोडून गेल्यार आमी जबाबदारी ना. माये, हे भारी चूक कित्याक माये? तुमी सांगचें पळयल्यार गुळिंबाकय गुंडाल वयर भारी प्रीती आसा. दोन हृदयाक दुखी दिवं नाका ती. आज नहीं फाई गुंड एक चांग मनुष्य दत्तल होड मनुष्य दत्तल मये चिक्की ताळमे असो आणि मनुष्य दुड्ड संपादन करतो होतो दुड्ड मनुष्याक संपादन कर ना मये बरी तुम्ही दुड्ड ना म्हण ताका दूर कर नका ती बरी दुड्डु आस्ती ಅಂತಸ್ತು ಅಸ್ಲು ಕೂಡಲೇ ಜೀವನ ಕೊರ್ಚದಾಯನ ಮಯ್ಯೆ चांग जन मेळका। ए चलिए तू खंगदी का प्रसंग करू कोणे आपे नी कळवे तू हे विषय तो तिन्नीची तू हंग लग्गी गरची म्हणगोतस मका नांक रिगोचे येऊ नका रिगो चाईल मला रिग कट्टकोन घालता हुशार। सॉरी सॉरी मये मक दला दोन पेट्ट घालाती दलर गुंडानी गुळिंबाक दूर कोर नका ती हांवें येत होने। ए तुळशी खंय वत गो तू यो गंगा पळ गवर मये तुम्ही हड्डशा पुरो आम्ही दुर्बळ अशा पुरोती तुम्ही जवचे सीत आम्ही जवचे सीत ಹೊಡ್ಡಸ್ತಿಕೆ ಬರೀ ದುಡ್ಡು ಅಂತೂ ಅಂತೂ ತಂತು ಅಶಿ ನೇ ಮನುಷ್ಯತ್ವಂತೂ ಎಸ್ಕ ही हमगे लग्गीघरांत अशी तितलेची ही मिगेल दुवेल समान कळलमे हिक पूरा उल्लोच अधिकार सांगा तुगेल कसन उल्लोचस की ते तुमगेल घरा भितर दवर येते आमगेल विषय येऊ नका ते सांगती सांगला हक्क मीरून तुम्ही आमगेल चेल्लेल सुद्धा काही मळा रे जागृती वस वस आज नाही फाय तू कामगेल मॉल कळता कितल दाय की तितल्या बॉमान गे बॉमान गे सोळ्यारी आणि कसने करचे दाय ना तुका कसगत आहे माई आता गुंड कशी समाधान करचे।